आमच्या माळोले गांव जो आसा त्या गांवांत गोरवां जी आसा शेतकारांची ती खूब जाणांची आशिल्ली, ताका लागून आमी जे बायोगॅस जे आसा ते शेतकारांक दिवपाचो एक यत्न केल्लो आसा. सो ते पयलीं जे बांदताले ते विटान बांदचे पडटाले, तांकां खूब टायम वयतालो. सो आमी हे प्री फॅब्रिकेटेड जे आसात ते बायोगॅस दिवपाचो तांकां प्रयत्न केल्लो आसा आनी हांकां बऱ्यापैकी सबसिडी आसा. जवळ जवळ 3 क्युबीक मिटराक जवळ जवळ 70,000 इतली सबसिडी तांकां मेळटा. तर त्या शेतकऱ्यां कडेन गोरवां आसात, कोणा कडेन 15, 10 अशीं गोरवां आसात, पण कमीत कमी 8 जर गोरवां आसात जाल्यार 3 क्युबीक जो बायोगॅस आसा हो ताका एकदम फिजिबल आसा. आणि 7 ते 8 लोकांचें जेवण करपा खातीर तो गॅस जो आसा, इंधन जें आसा तें तांकां डेली मेळटा. जेणे करून जी लाकडां हाडून तांकां जें जेवण करचें पडटा जावं भायरचो गॅस हाडून जो जेवण करचें पडटा तें पूर्ण बंद जाता हाजेर, कारण हे सफिशियंट जो गॅस आसा तो शेतकाराक उपलब्ध जाता. आणि दुसरें की तितूंतल्यान जें भायर पडटा जें कंपोस्ट तें बऱ्यापैकी कंपोस्ट आसता, जेतून की जें तण जें आसा ताज्यो बियो ज्यो आसतात त्यो सगळ्यो जळोन वतात. सो तण रुचपाचो जो प्रकार आसा तो एकदम झिरो जावन वता आनी बरें कंपोस्ट जें आसा तें भाजी जावं आसूं जावं शेत आसूं कुळागर आसूं हेका घालपाक एकदम रेडी जें मटेरियल आसा तें तांकां कंपोस्ट तेंच्या कडल्यान मेळटा. ते भायर हेका आनीकूय एक एडिशनल आमकां लायटी ताका घेवपाक मेळटा. हेजे वयल्यान एक 2 ते 4 बल्ब पेटपाची क्षमता जी आसा ती 3 क्युबीक मिटराचेर आसा. सो एडिशनल तांकां लायटीचें जें कनेक्शन आसा तेवूय बायोगॅसांतल्यान आमी करून दिवपाचो प्रयत्न करतले. आता सध्या कितले टँक्स बसयले ते? आमी टोटल 45 एप्रुवल दिल्ले आसात आणि मोस्टली म्हाज्या मते 45 चे 45 जातले. आतां आमी सध्या 38 जे आसात त्यो इन्स्टॉल केल्ले आसात आनी फिडिंग चालू आसात आणि बाकीचें जें काम आसा तें चालू आसा. हे 4 दिसां भितर सगळें काम कंप्लीट जातलें. अख्ख्या गोंया भितर कितले आसा? ना आमी टोटल जे कितें टार्गेट आसले त्या प्रमाणे आमी 45 जे आसात ते आमी 70रीन घेतलेत आणि एक क्लस्टर केल्लो आसा. माळोली गांव जे आसात थंय गोरवां आसात, जे आमचे गवळी भाव आसात तेंची गोरवां आसात, तांचें जें शेण आसा जें उपलब्ध प्रमाणान तांकां खत हें शेण मेळटा. सो तेजो पुरेपूर उपयोग करून घेवचो म्हणून हो जो संकल्प आसा तो केल्लो आसा आणि ते भाशेन हे बायोगॅस जे प्री फॅब्रिकेटेड आसा हे प्रोजेक्ट बसयल्ले कडेन आसा.